एक हॉटेल धनी आणि पर्यटन क्षेत्रातले नावाजलेले नाव म्हणजे गौरीश धोंड. सरकाराच्या या निर्णयाक लागून गोयच्या वाठारांनी पंचतारांकीत हॉटेलां येवप आता शक्य जातलें अशें तांणी सांगलें. म्हजें नांव गौरीश धोंड आणि हांव गोवा हॉटेल अँड रेस्टॉरंट असोसिएशनचो अध्यक्ष. आज मुद्दमच मुखेलमंत्र्याचे गोयचे मुखेलमंत्र्याचे बाब दोतोर प्रमोद सावंताचे आमी खरोखरच कौतुक करपाक जाय की ताणें आपल्या ह्या बजेटान जे 2025-26चो बजेट आसा तातूंत मुद्दम टुरिजम क्षेत्रांत टुरिजम वेवसाय खातीर किंवा मेडिकल टुरिजमा खातीर एक अशी सूट दिल्ली आसा जे 7 तालुका ताणें आयडेंटिफाय केल्या आनी जे 7 तालुका खरोखरच तांकां गरज आसा डेव्हलप जावपाक. ह्या हातूर खंयचेय 3 स्टार आनी अबाव हॉटेल घालचें जाल्यार ताका किंवा मेडिकल टुरिजम, आतां मेडिकल टुरिजमान म्हण हॉस्पिटल्स घालूंक जाता, वेलनेस सेंटर्स घालूंक जाता, तरेतरेचे मेडिकल टुरिजम आज करूंक शकता. आनी खरोखरच काणकोण सारक्या जाग्यार थंय घालची जाल्यार जशे फॉरेनर्स जातात खुबशे रावतात वेलनेसा खातीर येवंक शकता. तो एक मोठो टुरिजम सेक्टर आसा जो आमी प्रमोट करूंक शकता. आनी तातूंत सारकें दोतोरान ह्या हातूर जाता तितको डिस्कावंट दिल्लो आसा. म्हणजे 50% रेजिस्ट्रेशनान माफ केला, तशेंच वेट आनी GST तांणी 50% माफ केल्या. बेगीन फायल्यो मूव जातल्यो प्रमोशन बोर्डावयल्यान तेंय ताणें म्हटलेलें आसा. तातूंत तांकां वेवसाय वाडटलो. म्हणजे एक टुरिजम सेक्टर समजा एक कसलें हॉटेल या जाल्यार कितें शेकड्यांनी लोकांक काम मेळटा आनी तातूंत उदरगत जाता आनी हें रायट डायरेक्शनान पावल मारलेलें आहा दोतोरान. खोतिगांव वाठारांत आसपी इनाका हो इको रिसोर्ट आता त्या वाठारांत येवपी लोकांक हो रिसोर्ट सुविधा दिता. हाय, म्हजें नांव तुम्ही पळयतात GNH.